गोंय राज्याचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंताक प्रत्येक गजालीन अपेस आयला. ताका राज्य सांबाळपाक अपेस आयिल्ल्यान प्रमोद सावंतान मुखेलमंत्री पदाचो राजिनामो दिवपाची गरज आसली. मात ताका राज्याचें कितेंच पडिल्लें ना अशें हृदयनाथ शिरोडकार म्हणटा. एक म्हटल्यार मुख्यमंत्र्या कडेन फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा. सो सगळ्यान पयलो रिस्पॉन्सिबल तो मुख्यमंत्री एज अ फॉरेस्ट मिनिस्टर. मुख्यमंत्र्याच्या म्हादयच्या बाबतीन आमी राजिनामो मागिल्लो. आतां कितल्या बाबतीन राजिनामो मागतलो आनी तो निर्लज्ज कसो रावतलो म्हाका अजून पर्यंत खबर ना त्याच खुर्चेचेर. सो ताणें दिवंक जाय. कितल्यो जबाबदारी आसा. 3 जाण मेले थंय बिचारे भुरगे आनी तो अजून म्हणटा गोंयांत ड्रग्स ना म्हणून. तेच्या नंतर 50 कोटीचो काय 50 लाखाचो ड्रग्स धरलो नायजेरियना कडल्यान. म्हणजे कितली फटिंगपणां सारकी ह्या बोटा वयली चुकी त्या बोटार करपाची इतलें सामकें शिकून आयला सारको ट्युशन घेवन आयिल्ल्या भशेनूच करता आतां तो. सो ताका लागून ताणें राजिनामो दिवचो. ताका असंख्य कारणां आसा राजिनामो दिवपाचें. असंख्य कारणां. 1 आनी 2 कारणां न्ही. आनी ताणें तें रावप नैतीक अधिकारूच न्ही ताचो थंय बसप म्हणून. सो ताणें एक दिवचो. मागीर वायल्ड लायफ वॉर्डन आसा आमचे गोंयचे तेय बीन फेल जाल्ले आसा. आनी चीफ वायल्ड लायफ कन्जर्वेटर दिसतात म्हाका ते पोस्ट एक्झॅक्ट प्रिंसिपल वायल्ड लायफ कन्जर्वेटर जो आसा ताणें राजिनामो बिकॉज ही हॅज फेल्ड. तांचें काम तांकां तें काम कित्याक दिलां टू प्रोटेक्ट. तांकां काम ह्या खातीर दिवना की वायल्ड लायफ सँच्युरीन जे कोण लोक रावता तांकां डे टू डे वचून तुमी त्रास करपाक तेंचे डे टू डे केसी घालपाक लागून तुमकां ते अपॉयंट केल्ले न्ही. यू आर देर टू प्रोटेक्ट वायल्ड लायफ आनी यू हॅव फेल्ड टू प्रोटेक्ट वायल्ड लायफ. सो तुमी जर तुमचें काम वेवस्थीत रित्या करूंक शकना तुमी ते बसला कित्याक फक्त आमचो पयसो खावपाक पगाराच्या माध्यमांतल्यान. सो यू आर बावंड टू रिजायन. 4 वाघ मारल्यात ताची राज्य सरकाराच्या यंत्रणांनी चवकशी करून कितेंच फायदो जावचो ना. त्या परस ती केंद्र सरकाराच्या यंत्रणां कडल्यान करची आनी हातूंत जबाबदार आशिल्ल्या अधिकाऱ्यांचेरय कारवाई करची अशी मागणी शिरोडकारान केल्या. आमी ताचेर मत आत्तां सद्या दिवंक शकना कारण तो इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. पूण आमचें एप्रिहेन्शन अशें आसा की ती कॉन्स्पिरसी आसूंक शकता आनी गोवा गव्हर्मेंटान ह्या भितर इन्क्वायरी करण्या पेक्षा केंद्र सरकारान तेतून इन्क्वायरी करप चड गरजेची अशें म्हाका दिसता. सो ती इन्क्वायरी वेवस्थीत जावची. कल्प्रीट कोण आसा ते भायर सरचे आनी जे कोण रिस्पॉन्सिबल आसा नॉट टू प्रोटेक्ट टायगर्स प्रोटेक्ट करप सुद्दां रिस्पॉन्सिबिलिटी आशिल्ली आनी ती रिस्पॉन्सिबिलिटी जो कोण फेल जाला पळय तेणें आपल्या खुर्चेंतलो राजिनामो दिवचो. रान वाठारांत रावपी आदिवासी लोकांक थंय हक्क आसा. तांचें पुनर्वसन करप हो उपाय जावपाक शकना. वाघ मारल्यात हो आरोप तांचेर करून तांकां धांवडावपाचें काम सरकार करता जाल्यार सनबर्नाक 3 जाणांक मरण आयिल्लें म्हूण गोंय सरकार सनबर्न बंद करतलो असो प्रश्न हृदयनाथ शिरोडकारान केला. दे आर ड्वेलर्स ते फॉरेस्ट ड्वेलर्स तेंचे कांय हक्क आसता आनी सरकार म्हाका दिसता अशा गजालींक लागून तेंचो हक्क मारूंक शकना. सरकार वेगळीं पावलां उचलूंक शकता आशिल्लें. आतां थंय वाघ मेले म्हणून तांकां थंयच्यान रिहेबिलिट करता. हांगा 3 जाण एका सनबर्नाक मेले म्हणून सनबर्न बंद करतले काय सरकार? हो प्रश्न विचारूंक जाय. काय वर्साक 2 सनबर्न करपाचे. 3 जाण मेले म्हणून 2 सनबर्न करता. सो सरकाराची मोडस ऑपरेंडी जी आसा पळय ती लक्षांत घेवंक जाय. ज्या जाग्यार बारीक मनशाक त्रास करूंक मेळटा थंय करप. मोठे अवाढव्य कितें येतात तितूंतल्यान 200-250 कोटीचो फायदो मिनिस्टरांक जाता सरकाराक न्ही. अशा फायद्याचे तुमी करूंक सोदता कामां. सो हें सरकार जें आसा हें सरकार इज कंप्लीट ब्लंडर आनी गोंय पळयता गोंयकार पळयता